बापा आमच्यार असणारा. सांगता म्हणया आराधन स्तुती हांव करता तुका. सर्गीच्या बापा आमच्यार असणारा. तुझ्या पवित्र ज्ञान आमकां तुंब. सगळ्या काळजां मोडान आत्म्यान गायता. तुझ्या पवित्र ज्ञान आमकां तुंब. सगळ्या काळजां मोडान आत्म्यान गायता. हालेलुया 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 हालेलुया. जीव दिवच्या आत्म्या जिवीत जावणी. अंकरणास करूं खूब सुवाड जावणी. धैर्य दिवच्या आत्म्या बिरा पयस कर. संतोषान गायता कुरपेन आमकां भोव. जीव दिवच्या आत्म्या जिवीत जावणी. अंकरणास करूं खूब सुवाड जावणी. धैर्य दिवच्या आत्म्या बिरा पयस कर. संतोषान गायता कुरपेन आमकां भोव. हालेलुया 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 हालेलुया. Jesus sangat kami welcome kung kailan Jesus sangat kami zulong kailan Jesus pada bulong kailan cibuk nami takasang kailan Jesus ay kung kailan Jesus pada Jesus pagna salam kami sangat ya Jesus for diluas ya Jesus kami मोडम द्वेषाचा उक्सुम शिखरी. पातकांच्या ओढण्याचो भुसो तांबरी. ओजांच्यो जिबो आज आमचे फाटय. कोटे बांदपा सगळे आमचे तुट. जय मोडम द्वेषाचा उक्सुम शिखरी. पातकांच्या ओढण्याच्यो भुसो तांबय. ओजांच्यो जिबो आज आमचेर फाटय. कोटे बांदपा सगळे आमचे तुट. हालेलुया
कर्जांत हांव सुम्याक आमी आराधन करया ह्या वेळा सुम्याक आराधन करूंक तसो संगात आमी बगूंक आमी संगात जमल्या सुमी आमकां मोगासो जावन आसा आमी ताचे तोंड पयस केले तो आमचे सरशीं आसो सुमी आमचो देव जावन आसा आमी पातकी जाल्यारय आमची सावळी जावन आमच्या फाटल्यान असो सुमी जावन आसा आमी ना फावो जरी आमचो मोग असो सुमी जावन आसा देखून आमी सुम्याक आमचो मान आमी बागावया सुम्याक आमी नमस्कार करया तुका आमी आराधन करया सुम्याक आमी तुका जावं अर्गां वो घडी आमकां फावो केल्ल्याक ह्या घडये तुजे सची येवंक आमकां फावो केल्ल्याक आनी तुजो अनुभव तूं दिताय देखून तुका जावं अर्गां सुम्या हो वेळ आमी तुजे संगात खूब संतोश असो जावं दी समाधानी असो जावं दी आमकां सगळ्यांक दादोसकाय असो जावं दी तुजे कडेन आमी कितें विसारिना बगार हो वेळ तुजे संगाता कितें आमी सोसो तुजे संगात आमी हो वेळ कसो तो आमच्या मोतीक समाधान दिवन दी आमच्या काळजांत शांती पाठोवन दी आमच्या जिवितांत समाधान हाडून दी आमच्या कुटुंबाक बरेंपण हाडून दी आनी आमकां बेसावांनी बरोवन दी दायकन बसया सक्रामेंतांतल्या जेजूक थोडी वेळ आमी पळोवया ह्या संजेच्या वेळा आमी ह्या आराधनाक सक्रामेंताच्या समोर आमी संगाता जमल्या सुम्या संगाता जमल्या सुमी आमकां सगळ्यांक पळोवंक जाय तो सगळ्यांक आमकां वळखात देखून आमी संतोश पळोवया कित्याक म्हळ्यार सुम्याक समोर कितेंच लिपोवन ना सुम्याक कळीत आसा आमी कोण कितें खंय जावन आयल्या आमी कितें जावन आसा आमच्या जिवितांत कितें सगळें चलता तें सगळें सुम्याक कळीत आसा देखून आमी संतोश पळोवया आनी सुम्याक आमी दिनवासूया म्हाका सुम्या तूं ह्या वंड्या रुपाक हजर आसाय म्हणून आमी सगळे फाती येता बाबार्थान वळखून घेता ह्या वंड्या जावन ह्या सक्रामेंतांत जावन ह्या युकारिस्तांत जावन ह्या तुज्या पवित्र काळजांत जावन तुजी बेसावां तुजी शांती समाधान वाळटा तूं जावन आसा दुलो काळजा असो सगळें आमकां आमचे वय बिंबोत आसो देव तूं जावन आसा आमकां सगळ्यांक ह्या घडये तुजे तें एकठांय तुजे तुजो अनुभव दी तुजे दिश्ट आमचे वेळ घाल कीर्तन 140:7 अशें म्हणटा हालेलुया सवेस्पवाची स्तुती करा आमच्या देवाक कीर्तनां गावची कितलें बरें ताची स्तुती करचें कितलें सोबीत सवेस्पव जेरुसलेम नव्यान बांदता इस्रायलांच्या निवासितांक तो एकठांय करता पापसाली काळजां तो बरी करता आनी ताचे गायत तो बांदता नेकेताची संख्या तो निर्धारीत करता आनी तर एकाक तो नांवान आपयता आमचो सुमी वरतो आनी सपदवेदार ताच्या जणवायक मीत मीर ना सवेस्पो दुबळ्यां सांबाळटा नश्ट्यांक धरणीर शेवटीता सवेस्पवाक एक अर्गांगीत गया विण्याचेर आमच्या देवाक गायन करा सर नेकेत्रांक नांवान वळखून सो सुमी आमकां हर एकल्यान तो वळखात देखून एक घडी बरो
आमच्या दोळ्या आमी दामप्या आमचे उणें पोवण कितें आसा सुमयात हांव सभाफुडें आमी पयस गेल्या सुमयात दुबाव आमी चिंतला सुमया कडेन सभाफुडें सवाल विचारले अशें कित्याक जाता सुमया म्हज्या जिवितान आनी सभाफुडें सुमयाच्या मोगातान आमी पयस गेल्या ह्या घडये सुमया कडेन आमी म्हणया सुमया म्हाका बक्षी हांव तुजे दुबावल्या म्हाका बक्षी तुजें अजापोन वळखून घेनातल्या बक्षी तुज्या मोगात हांव पयस गेल्या बक्षी सभापती वागान जियेल्या बक्षी सकड बक्षांनी आमी सुमया कडेन ह्या घडये मागया आमची जबाब जावं दी अर्घ आनी होगळाप तुका सुमया जेसू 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 आयचो दीस आमकां फावो केल्ल्याक अर्घ आनी होगळाप तुका सुमया जेसू ह्या वेळा तुजे समोर येवचें भाग तुवें दिल्ल्याक अर्घ आनी होगळाप तुका सुमया जेसू तुमचे तें सुडसुडाय तुवें घडल्याक अर्घ आनी होगळाप तुका सुमया जेसू बरी भलायकी आमकां दिल्ल्याक अर्घ आनी होगळाप तुका सुमया जेसू बरें कुटाम आमकां तुवें फावो केल्ल्याक अर्घ आनी होगळाप तुका सुमया जेसू कुटुंबाचेर आशिर्वादां घडल्याक अर्घ आनी होगळाप तुका सुमया जेसू वायटा विघ्नांतले राखल्याक अर्घ आनी होगळाप तुका सुमया जेसू कश्टांत तुवें संगात दिल्ल्याक अर्घ आनी होगळाप तुका सुमया जेसू पिडेंत तुवें संगात दिल्ल्याक अर्घ आनी होगळाप तुका सुमया जेसू अवघडांतले आमकां राखल्याक अर्घ आनी होगळाप तुका सुमया जेसू बेंबिरांतले आमकां राखल्याक अर्घ आनी होगळाप तुका सुमया जेसू आमच्या जिवितांत तुवें फावो केल्ल्याक अर्घ आनी होगळाप तुका सुमया जेसू आमचे आत्मीक काणतूं जाल्ल्याक अर्घ आनी होगळाप तुका सुमया जेसू आमची पदकां तुवें बक्षिल्ल्याक अर्घ आनी होगळाप तुका सुमया जेसू आमचे संगाता सदां रावुरल्याक अर्घ आनी होगळाप तुका सुमया जेसू सुसेक तुवें आमकां दिल्ल्याक अर्घ आनी होगळाप तुका सुमया जेसू आमच्या हातपांयक बळ दिल्ल्याक अर्घ आनी होगळाप तुका सुमया जेसू आमकां दिल्ल्याक अर्घ आनी होगळाप तुका सुमया जेसू मोग तुवें आमकां दिल्ल्याक अर्घ आनी होगळाप तुका सुमया जेसू मोगाचें काळीज आमकां फावो केल्ल्याक अर्घ आनी होगळाप तुका सुमया जेसू एकामेका सोड करचें बरें काळीज आमकां दिल्ल्याक अर्घ आनी होगळाप तुका सुमया जेसू आमच्या जिवितांत सदांच आसल्याक अर्घ आनी होगळाप तुका सुमया जेसू आमकां तुवें राखल्याक अर्घ आनी होगळाप तुका सुमया जेसू उबे रावया अर्घ आनी होगळापाची स्तुती आमी करया अर्घां तुका सुमया जेसू होगळाप अर्घां तुका सुमया जेसू होगळाप तुका सुमया जेसू तुका सुमया जेसू तुका सुमया जेसू तुका सुमया जेसू आराधना तुका सुमया जेसू तुका सुमया स्तुती तुका सुमया जेसू तुका सुमया जेसू होगळाप तुका सुमया जेसू तुका सुमया जय जय तुका सुमया जेसू तुका सुमया आराधना तुका सुमया जेसू हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. गीत आमी गावया तासो अधिकार सर्ग संसारा सदा सर्वथा उद्वेधा तासो अधिकार सर्ग संसारा सदा सर्वथा दर्यो गाजोता सूर्यो लासोता तारा लारानी ताची महिमा दर्यो गाजोता सूर्यो लासोता तारा लारानी ताची महिमा
Alleluia, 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 alleluia. ध्यान आणि माज्ञान मान आणि गौरव देऊया सदा ताका आमच्या आणि ध्यान आणि माज्ञान देऊया सदा ताका आमच्या जेसू काकुळदा आमकां बोक्षिता देराणी कृपा तो दक्षिता जेसू काकुळदा आमकां बोक्षिता देराणी कृपा तो दक्षिता पाकाच्या खोडा बुडून असलेल्या आत्म्या मोच्या दूर नितळ तो करता पाकाच्या खोडा करता Alleluia, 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 Alleluia. ध्यान आणि माज्ञा मान आणि गौरव देऊया सदा ताका आमच्या आणि ध्यान आणि माज्ञा मान आणि गौरव देऊया सदा ताका आमच्या जीविता गंडलची मेटा बदकड पावून तोरा वयता मोच्या जिविता गंडलची मेटा बदकड पावून तोरा वयता नव्या जिविता मुझ्या दाऱ्याता एक नवे गाया तो गावयता मुया जिविता Alleluia, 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 Alleluia. ध्यान आणि माज्ञा मान आणि गौरव देऊया सदा ताका आमच्या आणि ध्यान आणि माज्ञा मान आणि गौरव देऊया सदा ताका आमच्या Kasnya uglap tuka stuti tuka maan tuka Bodvedar Jesus tuka namaan tuka stuti Hallelujah. सुमयाम सासव जावन आसा त्याच वेळा लागीं आमी आयल्या आमचें बोळ सुमी जावन आसा आमच्या दोळ्यांत तो दिसना तरी आमच्या आत्मी दोळ्यान आमी ताका पळोवंक शकता ताका अनुभव करूंक शकता कीर्तन 40 आनी 6 अशें म्हणटा देव आमचो आसो आनी आमचें बोळ कश्टाक ताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच आहा सुमी आमचो आसो आनी बोळ आमच्या कश्टांत सदांच तो आदार दिवंक सदांच जाय देखून आमच्या कश्टा वेळार वा आमच्या पिडेशिडे वेळार आमच्या दुखाच्या वेळार आमच्या बियाच्या वेळार आमकां आसो दिवचो सुमी जावन आसा आमचो मोगासो जेजू जावन आसा
आमची जबाब जावं दी सोम्या तूं आमचो आसरो आनी आमचें बळ सोम्या तूं आसरो आनी आमचें बळ सोम्या तूं आमचो आसरो आनी आमचें बळ सोम्या तूं आमचो आसरो आनी आमचें बळ आमच्या कश्टांत सोम्या तूं आमचो आसरो आनी आमचें बळ आमच्या पिडेशिडेंत सोम्या तूं आमचो आसरो आनी आमचें बळ आमच्या बेजारायांत सोम्या तूं आमचो आसरो आनी आमचें बळ आमच्या सलवणेंत सोम्या तूं आमचो आसरो आनी आमचें बळ आमच्या जिवितांत सोम्या तूं आमचो आसरो आनी आमचें बळ आमच्या जिविताच्या हर एका घडये सोम्या तूं आमचो आसरो आनी आमचें बळ आमी निराशीत जाताना सोम्या तूं आमचो आसरो आनी आमचें बळ आमी कंगाल जाताना सोम्या तूं आमचो आसरो आनी आमचें बळ आमी देदेस्पोस जाताना सोम्या तूं आमचो आसरो आनी आमचें बळ निर्गतीक जाताना सोम्या तूं आमचो आसरो आनी आमचें बळ आमी एकसुरे जाताना सोम्या तूं आमचो आसरो आनी आमचें बळ सुना म्हणले बघताना सोम्या तूं आमचो आसरो आनी आमचें बळ आमकां न्हीद पडनातल्या वेळार सोम्या तूं आमचो आसरो आनी आमचें बळ आमच्या कुडीच्या दुखी वेळार सोम्या तूं आमचो आसरो आनी आमचें बळ आमच्या काळजाच्या बेजाराय वेळार सोम्या तूं आमचो आसरो आनी आमचें बळ घरांनी आमकां किंटाना सोम्या तूं आमचो आसरो आनी आमचें बळ आमच्या विशयांत वायट उलयतना सोम्या तूं आमचो आसरो आनी आमचें बळ घरांनी आमकां पयस करताना सोम्या तूं आमचो आसरो आनी आमचें बळ घरांनी आमकां विसरतना सोम्या तूं आमचो आसरो आनी आमचें बळ आमी आबल जाल्ल्या वेळार सोम्या तूं आमचो आसरो आनी आमचें बळ आमी कंगाल जाल्ल्या वेळार सोम्या तूं आमचो आसरो आनी आमचें बळ आमच्या जिविताच्या हर एका काळात सोम्या तूं आमचो आसरो आनी आमचें बळ जिविताच्या हर एका घडये सोम्या तूं आमचो आसरो आनी आमचें बळ हे घडीवर मौन रावया सोम्याक आमी सांगया सोम्या तूं आमचो आसरो आनी बळ जांबो खंय गरज आसा आमच्या जिवितांत सोम्या आसरो सोम्याचें बळ खंय गरज आसा तें मागया जांबो आमच्या कुटुंबांत सोम्याचो आसरो गरज आसा ताचें बळ गरज आसा जांबो आमच्या कुटुंबांत आमच्या भुरग्यांक गरज आसा मागया थोडो वेळ मौनपण कीर्तन मुंद आसून अशें म्हणटा कीर्तन 40 मुंद आसून अशें म्हणटा दोंगो दर्याचे गुंडायेंत पडटीत जाल्यार दर्याचें उदक गरजून फेनात जाल्यार आनी ताच्या उसांबळायेंत दोंगो तरतरीत जाल्यार आमी भियोवची ना दळभवाचो सवेस्पो आमचे सवे आसा जाकोबाचो देव आमचें कोटे आमची जबाब जावं दी सोम्या तूं आमचे सवे आसाय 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 आमच्या जिवितांत सोम्या तूं आमचे सवे आसाय आमच्या संतोषांत सोम्या तूं आमचे सवे आसाय आमच्या जैतांत सोम्या तूं आमचे सवे आसाय आमच्या कुटुंबांत सोम्या तूं आमचे सवे आसाय आमच्या कुटुंबाच्या संध्या सांगाता सोम्या तूं आमचे सवे आसाय आमच्या कामांत सोम्या तूं आमचे सवे आसाय आमच्या दिसपोट्या जिवितांत सोम्या तूं आमचे सवे आसाय आमच्या दिसा आनी राती सांगाता सोम्या तूं आमचे सवे आसाय आमच्या जिविताच्या हर एका घडये सोम्या तूं आमचे सवे आसाय सोम्या आमचे सवे सदांच आसा सोम्या तूं आमचे सवे आसाय एक घडी बरो मौन रावया सोम्या आसले घडीत आमी उडास करया जांबो थोडी फावटी आमी कंगाल जावन बुडताना सोम्या आसलो जांबो आमच्या जिवितांत जांबो थोडे फावटी आमी सलवल्या वेळार सोम्या आसलो जांबो थोडे फावटी आमी पातकान पडताना सोमी थंय आसलो आमकां राखण आसलो सोमी सदांच आमचे सगळें आसा
दळभवांचो सवेस्पर सदांच आमचे सगळे आसा तो आमचे कोटें जावन आसा. कीर्तन मुंद आसून अशें म्हणटा, एक न्हंय आसा तिचे फांटे देवाच्या शहराक परमेश्वराच्या पवित्र निवासाक संतोश हाडटात. देव शहरांत आसा ते हालचे ना. दीस उदेतना देव ताच्या आदाराक येता. राष्ट्रां तरतरतात, राजवट दंडळटात, ताचो ताळो गरजता, पृथ्वी विरवून वेता. दळभवाचो सवेस्पर आमचे सवे आसा, जाकोबाचो देव आमचे कोटे. हे ह्या सवेस्पराची कृत्यां पळया. पृथ्वे ताणें केल्यांत विस्मिता. पृथ्वेच्या शेकां शेक तो झुजां संपयता. दोन तो मोडटा, बाल्याचे कुटके करता, डाल उज्यांत घालून लासता. शांत राव, हांव देव म्हणून वळखून घे. राष्ट्रामध्ये सर्वश्रेष्ठ, पृथ्वेर सर्वश्रेष्ठ दळभवांचो सवेस्पर आमचे सवे आसा, जाकोबाचो देव आमचे कोटे. आमची जबाब जावं दी, तूं देव म्हूण हांव वळखता. तूं देव म्हूण वळखता. तूं देव म्हूण हांव वळखता. तूं देव म्हूण हांव वळखता. सुम्या म्हज्या जिवितांत तूं देव म्हूण हांव वळखता. म्हज्या हर एका जिविताच्या घडींतांत तूं देव म्हूण हांव वळखता. म्हज्या बाबार्थांत तूं देव म्हूण हांव वळखता. म्हज्या उतरांत तूं देव म्हूण हांव वळखता. म्हज्या चिन्नेंत तूं देव म्हूण हांव वळखता. म्हज्या बगनांत तूं देव म्हूण हांव वळखता. म्हज्या काळजांत तूं देव म्हूण हांव वळखता. म्हज्या मोतींत तूं देव म्हूण हांव वळखता. म्हज्या कुडींत थावन तूं देव म्हूण हांव वळखता. म्हज्या जिविताच्या हर एका घडयेंत तूं देव म्हूण हांव वळखता. म्हजे संगता आसचो. तूं देव म्हूण वळखता. म्हजे संगता चलचो. तूं देव म्हूण हांव वळखता. म्हाका राखचो. तूं देव म्हूण हांव वळखता. म्हाका चलोवचो. तूं देव म्हूण हांव वळखता. एक रिवर आमच्या दोळ्या दांप्या सुम्याक आमी सांगया, सुम्या तूं जावन आसा म्हजो देव. म्हज्या जिवितांत दुसरो कोणूच ना. म्हज्या जिवितांत दुसरो कोणूच देव जावं शकना. जर जाला जाल्यार ती सूख. जर आमी दुसऱ्या देवाक वा आमचे संवसारी वस्तूक आमी देव केला जाल्यार ती सूख जावन आसा. कारण जेजू मात आमचो देव, त्रिएक देव मात आमचो देव जावन आसा. ताणें सगळें आमकां उक्तें केलां, आमकां सगळें तिळशिलां, आमकां सगळें सांगून दिलां. परत आमी सुम्याक म्हणया, तूं मात आमचो देव. देवा बापा सांगया, तूं मात आमचो देव. देवा पवित्र आत्म्या सांगया, तूं मात आमचो देव. आमी तुजे थंय फाटीं येता. आमी तुज्या शरणागत येता. तुकाच आमी समर्पण दिता. आमकां तूं राख. तूं आमचो देव. तूं आमचे सवे आसाय. तूं जाकोबाचो देव आमचें कोटें जावन आसा. आमच्या जिवितांत हर एका घडये तुजें हजापण दाखय सुम्या कडेन मागया. तूं आसरो, तूं म्हजो आसरो म्हणलें गीत आमी ह्या वेळार गावया. तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो मोगाळ इश्ट, तूं म्हजो देव. तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो मोगाळ इश्ट, तूं म्हजो देव.
सकते तुझी सेवा करता हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा हांव आसा सोम्याकडे सगळ्या अंगावर आसा सोम्या तुझे समोर आसा हांव एक अबल जावन आसा हांव एक अस्कर जावन आसा कितेंच व्हड नातपाव जावन आसा म्हजे सत्य हांव कितेंच करूं सकना सोमी आमचो आसलो आनी आमचें व्हड जाल्ल्या वेळार मात आमी कितें करूंक शकता सबाकी आमच्या मतींत आमी घालून सांगो म्हजें सत्य सगळें जाता वा म्हज्या हातांत जाता असलें चिन्ह म्हज्या मतींत वा म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या भुरग्यांत म्हज्या कुटुंबाच्या सांद्यांत आसल्यार तें आमी पयस करूंक वचा कारण सोम्याचो आसलो सोम्याचें कोटें आसल्या वेळार मात सत्तर साल सोम्या सांग्या वांगडा आसा तुजे समोर आसा कितें जाय तुका म्हज्या जिवितांत कितें येवंक आसा सगळें तुजें तावन येवं दी ववें जावं दी वायट जावं दी पिडा जावं दी वा कितेंय जावं दी तुजें तावन येवं दी कित्याक म्हळ्यार तूं तुजे सांगात आसतना हें सगळें येवंक म्हाका जाय Sokori, tumu sokunda, tumu chikupisua, tumu soki, tumu sokori. तुका आराधन करता सगळ्या जिविता तुझे रूपोळे सोता सगळ्या सगळे तुझी सेवा करता हांगा आसा हांगा आसा सोम्या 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 हांगा आसा संतोष करीत आमचें जिवीत आमी आणखी जिवांत आसा आमच्या काळजाची उडी आणखी मारता हरी एक आमच्या काळजाची उडी सोम्या आमचें तें आसा म्हणलें दाखय सोम्याचें जपोवन आमच्या जिवितांत आसा म्हणल्यार साक्ष जावन आसा आमची काळजाची उडी आमचो स्वास जेन्ना पर्यंत आमच्या कुडींत सोम्या आमचो वस्ती करता तेन्ना पर्यंत आमचे थंय आमच्या काळजाची उडी आसा सोम्याक आमी अर्घ्य दिया स्तुती करूया सोम्या सांग्या सोम्या अर्घ्या तुका
वेळ घडी फावो करून तूं जन्म तूं आमकां एकल्यान दिताय तुका जावं सुम्या बाबार्थान आमी वळखून घेता आसतना तूं आमकां तुजी शांती समाधान आमच्या काळजांत आमच्या कुडींत आमच्या आत्म्यांत घालताय आमकां इतलेंच पावता दुसरें खंयचेंच आमकां नाका कारण दुसरें सगळें आमकां तो फावो करता आमच्या काळजांत समाधान भोगता आमी वा आमच्या काळजांत आमी एक प्रशांत शांती भोगता आमची वाठावळी पयस गेल्यात आमचे कंत बेजावाय पयस गेल्या तर तेंच सुम्यान करचें एक अजाप जावन आसा दुसरें खंयचें अजापाक गरज ना सुम्याचें अजाप जावन आसा आमी ताचे समोर येता आसतना आमचें तें आसलें सगळें बेंबिरांत वा कंत बेजावाय वा पिडा शिराचें कंत सगळें पयस करता जाल्यार हाच्या की वरतें अजाप कितें जाय आमच्या जिवीत दिंबी गेले आमी आमची सुम्या समोर आमी सतपडुया सुम्यान आमकां कितलो वेळ आमी सुम्या संगाताक आसला बस जाला आमचें कित्याक म्हळ्यार सुमी ते सगळो वेळ आमी कोण ते दाड आमी सुम्या समोर येता आसतना तो वेळ बरो करता कित्याक म्हळ्यार ताचे समोर आमी आयल्या ताच्या पांया तळ आमी आयल्या ताचे बाबार्थ दवरून आयल्या विश्वास दवरून आमी आयल्या नाही आमी अजाप जायचे म्हूण आयल्या न्ही बघा तसो सांगाता आसा जे म्हणल्यार एका बऱ्या उद्देशान आमी आयल्या अजाप सदांय घडटात आमच्या जिवितांत सकाळीं उठचें ते एक अजाप जावन आसा ही एक आमच्या उस्वास आमी घेता ते एक अजाप जावन आसा कित्याक म्हळ्यार दोळपयांत आमकां सुम्यान दवरलां हाच्या की वरती अजाप आमी मागची नाकात सुम्या कडेन आमी मागया आमकां असले एक अणभव सदांच दी तुजो अणभव आमकां दी ह्या घडये सुम्या कडेन आमी आमचें जिवीत आमी भेटोवया आमच्या जिवितांत आसलेली सर कश्ट पिडा शिडा सगळें सुम्याच्या पांयां भेटोवया सबार जाणांनी आमचे कडेन मागोवंक सांगलां सबार आमच्या कुटुंबांत पिडेस आसात विविध पिडेन कश्टोन आसात सगळ्या सुम्या समोर आमी सोडया सुम्या तूं तांकां पळय म्हूण सांगया तूं तांकां गूण कर वा तूं तांकां पळय तूं तांकां घटाय दी तुजी जावन आसा ती आमची न्ही ती म्हाका सुम्याची जावन आसा आमच्या कुटुंबांतल्या भुरग्यांक आमी सुम्याच्या पांयां तळा भेटोवया सुम्याक सांगया सुम्या तुवें दिल्लीं जावन आसा ती भुरगीं तुजो मोग करून तुवें तांकां शिकोवंक जाय तुजे सशी येवंक तुवें तांकां शिकोवंक जाय सविघ्नांतल्यान तांकां तुवेंच राखोवंक जाय म्हूण सुम्याक आमी सांगया आमच्या सर युवा सणाक सुम्याक आमी भेटोवया खरी एका युवा सणाक सुम्याच्या पांयां तळा भेटोवया सुम्या कडेन सांगया सुम्या तुका ती मोगाची जावन आसा तांच्या जिवितांत बरें जावन दी सगळें बरें करतो तांची ती प्राय तरणाटी प्राय तुजो मोग करच्यान तुणे हेरांचो मोग करच्यान बरें जिवीत आपणावच्यान तांकां तूं फावो कर सुम्या कडेन आमी ह्या वेळार मागया भुरग्याचें देणें मागचें सबार जाणां मागोवंक सांगतात तांकां सगळ्यांक आमी सुम्या थंय भेटोवन दिवया सुम्या खरी एक काजारी जोड्यांक भुरग्यांचें देणें तुवें दिवंक जाय लाली येवन मागता आसतना ते वखतें देणें ती आशयतात तुका साथ दी सुम्या तुजें तें आसाद म्हळ्यार कितें आसना सगळें तुका साथ खरी एक आमची मागणी आशा तरेक आमी सांगता गेल्या आमच्या हात आमी उबारया सुम्या शिकयलें जेजून शिकयलें मागणें तें म्हणटा आसतना जेजून एकच मागणें शिकयलें तें जावन आसा आमच्या बापाचें मागणें त्या मागण्या मुखांत सकट आमची मागणी भेटोवया आमच्या बापा सेगींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज समखां येवं तुजी गोची सर्गार सुता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची दुबतकां बोगूस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिनाका पूण वायटांनी तूं आमकां निवार सुम्याचो आशिर्वाद घेवं आमी तयार जावया येद्या वडा सकाळमेंटा इत्या बोडा
Sacramenta सुस्तांगनामान करूया पूर्वीला त्या रूपाबोधला रोव्योरीती आलया सर्वोन्वेच्या अस्कत्विस्या बाबताची बोधेव्या जसे बापा तसेच पुता उल्हासानी स्तुती जा पदवी महिमा सस्ता एका स्थळ्या हर्षिता तुका दोघांच्या स्पिरिता समसमी नावता प्रार्थूया हे देवाचे संगमित काल तुझ्या कष्ट सोडास तू आमकां सोडलाय तुझ्या सोडवणी सफळ सदांच आमचे थंय आणि आमच्या कुटुंबात आमी बोगे सकतो तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिसेवाक आमी आनी आमच्या कुटुंबात सदांच मान करूंक आमकां दयेन फोगो कर जो जेत आनी वास करताय ससनाच्या ससना आमीन. Jesu nawi ucapa kelia Sant'Antoni wartya bhakta Dev sartacha nawan kolta Kode pide gore sakya Daya sampitu maitha Andang panglang सळ्या दाखोवन दिता लाडा बोडा मुसोन धाडटा आमी सर्व संतांच्या पांयां तळंगसर पावल्या ताचे मरेफा श्री बापान आमचेर उतरल्या सर उपकारां करता दिवंक आमच्यो गरजो आमचे ते सवा कित्या ताका समर्पण दिवंक आमी हांगासर आसा प्रत्येक दिसांनी आमी जे गिताचे कडेन मागलेले ताची मजत आमी मागलेली ते ताणें आमकां फोव केल्लें आसा ह्या खातीर सांतन बापा समोर उपकार बावडया दुनिया देवाक आमची वाखणी आमी करया एकल्याक देवान ताका मेळ्ळ्या सर उपकार मागलेले उपकार ताका मेळ्ळ्या खातीर हरकां दिता आसतना तेगांची कण बेजाराई पयसरल्या खातीर ती हरकां दितात तांचे सवे आमी सर्गी बापाक अर्गां दिवन सांगता म्हणया अर्गां तुका सुमया जेजू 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 नामान संतांतोनी पाठोवन आमी सांगता म्हणया म्हज्या काळजांत तुका नमान हे संतांतोनी हजार पडीर तुका नमान तूं जावन आसा विसनट पडगण देवूत पैसे जेजू आनी तुज्या थंय तुज्या सरपीक बापा सांप्रांत कसो भोव कालतो आनी भोवा जपाचो पूज जावन तूं बागी जावन आसाय उगडास कर ह्या जपाच्या संता आपल्या गरजांत तुकोलो मरल्या कोणाकच कुमोग आनी बुजवण प्रेम कार करूं नाय म्हणून उडास कर तूं कृपेन ग्रेस
आणि जेजू बळकाचो महामगोश्ट जाल्ल्या निमती तीर पाळचेने दैर कान घेवन आनी म्हजे मागणे निर्फळ जावचे ना म्हूण खंडीसाना जावं तुजो आदार हांव सोदतां. हे सांतांतोनी अजपाच्या सुद्दां घरचेवांच्या आदारान म्हाकाय तुजी कुमोक जाय दर दिसा ह्या उपकाराची. आमच्यो ते सवाल घेवन आमच्यो गरजो घेवन हांगासर आमी आसा. सगळें सांतून बापाक आमी भेटून दिवया. थोड्यांनी तांची ते सवां बरोवन आमकां दिल्लीं आसात तांचे पासून विशेश रितीन आतां आमी मागया. एकल्याचे बँकाचे लोन फारीक जावचे खातीर मागून आसा. एकल्या इगज मध्ये तोंड पयस केल्या भाव भयण पाट येवचे खातीर, एका जाणाचे BP शुगर नॉर्मल येवचे खातीर, एकल्याच्या कुटुंबाच्या संध्यान मिसाच्या बलिदानान भाग घेवचे खातीर, तेगाच्या भुरग्यांक तेगा भुरग्यांक शिकोवंक बरी मौत मेळचे खातीर, दोगांचे इंटरव्यू पास जावन बरें काम मेळचे खातीर, एकल्या बेगीस विसा मेळून काम मेळचे खातीर, एकल्याच्या कुटुंबाचें लंडनाचें पयन तें बऱ्या रितीन जावचे खातीर, एकल्याचो मेडिकल रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर, एका जारी जोड्याक भुरग्याचे देणे फावो जावचे खातीर, एकल्या कंपनींतल्यान ऑफर लेटर बेगीस मेळचे खातीर, एकल्याचे कातीची पिडा आनी गॅस्ट्रीक पिडा कितें आसा ते बेगीस गूण जावचे खातीर, एकल्याचे कॅन्सर पिडा गूण जावचे खातीर, तशेंच कुटुंबांत संद्यांक राखून व्हरचे खातीर मागोवन आसात. ह्या सर गरजां खातीर आमी मागया. तशें आमच्यो बायो त्यो गरजो आसात मौनपणी सांतून बापा कडेन आमी उसारया. तो सर्गी बापा तावन आमकां मजत मागून दितलो, आमच्या गरजां तो पावतलो. त्या भरवशान आमी ताचे कडेन मागया. ह्या आमच्या गरजांचो आदार मागून सांगता म्हणया देखून ह्या म्हज्या गोश्टीन म्हाका बुजय आनी त्या पातयेंत मातसो उपकार म्हाका दी. उपकार म्हाका मेळटस तुज्या दुर्बळांच्या ग्रासाक कांय मुनी काणी दिता म्हूण उतार दिता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी म्हाका आशिर्वाद दी. आमीन. ही वर्त्या संतांतोनी तुज्या मागण्या वरवीं वार सूख अनवरां देवसार आनी चड तरेची वचेची बिडा पयस सरता म्हूण कुडास कर. तुजे मरिपात पिडेक सांबळायकी मेळटा. उसंबळ दर्यो थंड जातात. बंदिवणीचे सांकळे तुटून पडटात. तोंडे उठून चलतात. कुरडे पडयतात. केपें आयकतात. मने उलयतात. बायबल वस्तू मेळटात. ल्हान व्हड तुकडे मागतात आनी मागलें चड तांकां मेळटा. तुजे वरी आपाय घेसन पयस जातात आनी आमच्या सर गरजांक तूं पावताय. सर पातिनी तुजे दवर तुजी कुमक आमी मागतां. इतल्या व्हडा आशेन आमी मागतां. ती सर आमकां सोड दिव. तुजी पदवी संवसारांत दाखय. आमीन. सांत आंतोनी आमा पासो विनादी कर. क्रिस्ताच्या वचनेक आमी पावोवचे खातीर सर्वेस्परा सस्नाच्या देवा तुवें पादवाच्या भगिवंत आंतोनीक खऱ्या भावाट तसो हुशार रसांदार आनी गरजे आकांतांत आसल्यांचो तीर आसरो करून दिलोय. तसो पाटलाव करूंक आमी शिको आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळो. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तुका देव तुजे स्वयं पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी वाजोळ चलयता सस्नाच्या सस्नाक. आमीन. सवेस्पो तुमचे सगळे आसो. तुमचे सगळे आसो. सपदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे आशिर्वाद घालो. आमीन. ओडा पिडेस्त बोरे
sang kring to for mai ta an liang bang liang ber yang pau ta ki teng san liang da kun di ta la na bodang bu som dar ta sang kring to for mai ta an liang bang liang be